तुम्ही आमकां आतां लायव्ह पळोवंक शकता. आमी पणजे स्मार्ट सिटीन आहा आनी एक तुमकां असलो न्यूज दाखयता की हिंगा आल्फ्रान प्लाझा कडेन एक काम चल्लेलें आहा. आमी आउट ऑफ बॉक्स गोवन सिटी न्यूज गोंयांत येयल्ले आहा आनी हो जो वाट आहा पळय ती डॉन बॉस्कोचे तर्फेन वयता. थंय एक स्कॉल आहा, एड्युकेशन लेवल सेंटर आहा आनी हेवटेन तुमी पळोवंक शकतले. तो आमी फाटल्या दिसांनी आमी हायलायट केल्ले, त्याच परतून हायलायट करता. आनी हेजो उदकाचो जो फ्लोट आहा पळय तो आजून सुद्दां बंद जायना. तेंच्यांनी खूब ट्राय केली, पळोवंक शकतले. डायरेक्ट अशी जोर फुटलेले भशेन दाखयता. आनी तेंचे सुपरवायझरान थंयसर सांगलेलें की इट वील बी डन विदीन 1 day. आनी हिंगा मुर्रास बीन घातलेली आहा, थंय पांय हें जाता, मंगोरता. पळोवंक शकतले हें उदीक कशें फ्लोट जाता तें. जोर कशें व्हांवता आनी तशेंच हिंगा जशें सेप्टीक टँकाक हें मारता पळय तेंय नदरेन येवंक लागला. आनी हिंगा कितें तरी एक विचित्र कशें कितें दिसता, like a floating swage or something, we don't know, so we are not entertaining with that, but we will just try to taste the water. Is it salty or हें गोड उदीक आहा आनी तातूंत मातशें हें आसा कितें म्हणल्यार salted and sweet water, and this is the reality of this. Salted आनी फुडें पळोवंक शकतले हिंगा सिवेज कशी दिसता, घाण कशी सारकी. आनी थंय पायपलायन आहा आनी हिंगा तेंच्यांनी हें घालून एका जें एक्युमुलेट करपाक गेल्ले तें म्हाका दिसता तें जायना कशें. This is another total failure of smart city. डायरेक्ट आल्फ्रान प्लाझा कडेन आमी आनी दाखयता फुडें हें पळोवंक शकतले. अशें दिसून येता हिंगा रंग बिरंगी कशें कितें दिसता. पायपाय रंग बिरंगी आहा, काळी पायप आहा, लोखणाची पायप आहा, मागीर ऑरेंज पायप आहा. तातूंत आनी उदीक मातशें फ्लो जाता आनी तातूंत आनी असो दिसता की थोडो स्वेज डिस्चार्ज जाता कसो दिसता. जो ते एक्युमुलेट करूंक शकतले पळय ते प्रॉपर जावंक ना. This is the type of work has been carried on in Smart City Panjim. Despite showing so many times, Smart City Panjim work is carried out unplanned. Thank you very much for watching City News Goa and Out of Box Goa.